कोलवा ट्रॅफिक पोलिसांनी फाटल्या 10 महिन्यांत मॉडिफायड सायलेन्सराच्यो 35 केसी नोंद केल्यात। डिसेंबर म्हयनो लागीं पाविल्ल्यान येरादारी नेमांक पाळो दिवचो आनी जबाबदारपणान गाडी चलोवचे अशें आव्हान कोलवा PSI देव माणगांवकारान केलां। आयज पर्यंत हांवें ह्या 10 म्हयन्यां खातीर 35 केसीस सायलेन्सराच्यो केलेल्यो आसा आनी हांवें लोकांकडे अपील करता लोकांक की हे भुरग्यांनी रॉकेट सायलेन्सर घेवन गांवांत डिस्टर्ब करप ना आनी ह्या सायलेन्सरा खातीर सुप्रीम कोर्टान हायकोर्टान तेजेर एक्शन घे म्हणून आमकां डायरेक्शन दिल्लें आहा डिपार्टमेंटाक। त्या प्रमाणे आमचे सुप्रियराच्या प्रमाणे इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे आमी केसीस बूक डेली बेजीक करतले आनी लोकां कडेन मागतात तेंच्यांनी सायलेन्सर चेंज करून गांवांत शांतीन सुशेगाद गाडी चलोवची, कायद्याचें पालन करचें, हेल्मेट कंपल्सरी। डिसेंबर म्हयनो लागीं पावत येयलेलो आसा, न्यू इयर लागीं पावत येयला, मागता सगळ्यां कडेन सेफ्टी खातीर हेल्मेट यूज करचें, हेल्मेट घालचें आनी दुसऱ्यांचो जीव सांबाळपाचो, आपलोय सांबाळपाचो आनी दुसऱ्यांचो जीव धोक्यान घालचो न्ही। सायलेन्सराक कितली फायन आसा, कशें कितें? सायलेन्सराक 10,000 फायन आसा। ती बी गाडी अटॅच करतात आमी पयलीं आनी तांकां चलन दिता आनी तांकां सांगतात तुमची फायन आसा ती कोर्टान वचून भरची पडटली। ती पुलीस फायन न्ही, ती हॉनरेबल कोर्टाच्या फुड्यान वचून पयशे भरचे पडटले। तांकां 10,000 फायन आसा। आनी सायलेन्सर मागीर हाडून दिवचे पडटा। सायलेन्सर आमी तांकां काडपाक येता।